कोणे तरी व्हिडिओ धाडलो आणि व्हिडिओचेर आमी कितें पळयलो तुमकां खबर आहा, एक 5-6 जाणां बायलां हळदी कुकमाक लागून कितें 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 करता. म्हाका ते बायलांक सांगीन दिसता, बाये वायन म्हणटा म्हणून सगळ्यांक खबर आहा आनी खंयच्या वायनाक पदर दिवंक जाय, पदर दिनासतना हे जे तुमी उलयता आनी कोणे तरी फोटो लायलो आनी ते हळदी कुकूम धाडलो म्हणून उलयता, हेज्या पयलीं तुमकां खबर ना दिवाळेच्या सणा वेळार बायलेचो आनी घोवाचो वांगडा फोटो घालून लोकांच्या घरांनी दाळ, साकर, तांदूळ असले सगळे तूप, तेल पावयल्ले उगडास ना. आनी आतां आमकां 1-2 फोटो धाडल्या. तुमचो हळदी कुकूम पळय आसा तो खंय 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 तुमी दाराक खंय अशें लावन गेल्या, मागीर त्या दारान बी पदर धरलो काय कितें? तुमी पदरान घेवंक जाय म्हणून झेत उलयता पळय, ते दारान बी तुमचे पदर दिले. वायनाक लागून तुमी उलयता, ही मगो आतां पद्दत येयल्या आनी घरांनी खरें म्हणजे जाल्यार 5-6 वर्षांनी कंपलाक लायले जालें. हो तुमी पळय शो मांडटात, हो शो मातसो बंद करपाचो आनी तुमकां टिकाच करपाची आसा जाल्यार टिका करपाक कितलें कारण आसा मगो. वास्कोन कितें जावंक ना तें पळय, त्या कोळशाक लागून टिका करा मगो. तें आमच्या भुरग्याक बरें न्हू, आमकां बरें न्हू, आमचो घोवाक बरें न्हू, हें आमच्या घराक अशें काय जाता, दिसाक 2 फावटी आमकां जमीन पुसची पडटा, हो आमचो बेबो आहा तो बेब वॉशिंग मशिनान वचोन पडला. असले सगळे टिका करपाक जागो ना गो, टिका करपाक जागो ना. आनी एकदां तुका खबर ना, तुवालेचेर घातलेलो मगो फोटो बिटू तेन्नाय बी तुमी उलयली ना मगो. चादरेर घातलेलो मगो फोटो तेंय तुमकां खबर ना, तेन्नाय तुमकां उलोवंक दिसलें ना. आनी वास्को मार्केटाचें पळय मगो, ती बायलां बाबडी गोंयची आसा, तांकां थंयसर गिरायक जायना म्हणून ती बोवाळ मारता. तो सब्जेक्ट घेया मगो. तुमकां इतलें त्या वायनाक लागून कित्याक दूख जालें? कित्याक तुमकां खंय तरी कोणाच्या बद्दल उलोवपाक जाय म्हणून तुमी उलयता. आगो उलोवंकूच जाय जाल्यार वास्को सारक्या हेतून सिटीन कितले तरी सब्जेक्ट आहा, कितले तरी सब्जेक्ट आहा. इस्कॉला भायर ह्या दिसांनी भुरगे कितें करता? खंयच्या इस्कॉला तुमच्या घराच्या शेजाऱ्याक इस्कॉल खंयचें आसा तें हांव सांगना, कित्याक तुमकां लागून त्या इस्कॉलाचें नांव पिड्ड्यार करपाचें ना. थंय मातशी भोंवा मगो, ते भुरगे बसून ते चेडवांक थंयसर चिव चिव करीत बसता तें पळया मगो. इतलें तुमकां दूख लागलें म्हणजे कोण तरी तुमकां सांगता म्हणून तुमकां दूख लागलें. आगो त्या म्युन्सिपाल्टीन पळया मगो, थोड्याच दिसाक लागून ते वायस चेअरपर्सनाक भायर मारपाचो सोदले मगो. तो सब्जेक्ट घेया मगो. आं तो सब्जेक्ट घेया की आतां 2च दीस उरल्या आनी हें कितें ती एसआयआराचेर बेब्याचें नांव थंय ना म्हणून ती एसआयआराक लागून गडबड जाल्या म्हणून ते वायस चेअरपर्सनाक भायर मारतात. हें तुमकां खबर ना. आतां वायस चेअरपर्सनाचे पळय DMA आसा, ते DMAन ते लेटर पळय केल्ले, कोणें सायन मारले पळय ते कॉन्सुलरांनी तुमच्या, ते सगळे भायर धाडला DMA. आनी DMAन कितें केलां, दीस इज नॉट प्रोसिजर म्हणून. हो प्रोसिजर न्हू, हो प्रोसिजर खरें म्हणून जाल्यार चेअरपर्सनाक दिवपाचें, COक दिवपाचें आनी CO कॅन सेंड मी म्हणून तेणें उत्तर दिलें. तो सब्जेक्ट घेया मगो. झेत मारतात तुमी. 4 दिन की चांदनी आनी खंय फिर अंधेरी रात खंय. तुमकां पयलीं धड कांय खबर ना, जो सब्जेक्ट घेवंक जाय तो कळना, खंय तरी कोणें सांगलां म्हणून तुमी पळय चोच मारूंक भोंवता. तें बंद करा. खावपाक तुमीय बी एका वेळार आसलेली, कळ्ळें तुका. आतां ती म्हाका हाडून दिता, ही म्हाका हाडून दिता, हें झेत मारूंक तुमी भायर सरल्या पळय. तुमी तेंच्या कुस्तार जगतात म्हणून कळ्ळें आमकां. तुमी तेंच्या बेब्यांच्या कुस्तार जगता हें कळ्ळें आमकां. पूण तुमी सब्जेक्ट पळय घेता वायनाक लागून, दादल्यान हाडूंक दिवंक जायना जावं फोटो घालपाक जायना, कित्याक कोणें सांगलां? अशें खंय बरयल्लें आहा? तुमी दाराक लावन आयले, ते दाराक लावन येवपाचें आसा? पदर धरूंकूच जाय अशें म्हणून आहा? आमी हांगासून बॉम्बे सुद्दां आमचे नातेवाईकाक धाडटा, हळद घालता, पिंजर घालता आनी कितें वायन आहा तें हळदी आनी कुंकू धाडटा. तिळगूळ घ्या खंय मगो आनी गोड गोड उलया. तुमी तिळगूळ खाता मगो आनी कर ते कार्यालय भशेन उलयतात. असले तुमी खाय नाका. हो दीस कसलो आहा खबर आहा? तिळगूळ खा आनी गोड गोड उलय. तुमी पळय झेतां मारून येयली आनी तुमकां दिसलें आवय तुमकां लोक वालोर दितलो म्हणून. पण हांव सांगूंक सोदतां तुमकां, सब्जेक्ट घेया, बरो बरो घेया, कापासता ताचो घेया. लोकांक खरेंच क्रिटिसायज करपाक जाय जाल्यार असलें नाका जाल्लें न्हू बायलांच्या बायलांकूच टोमणे मारून पळय करता तें बंद करा.
कळ्ळें न्हू टोमणे मारून बरें आमच्या सड्या भितूर सगळ्यान पयलीं इशू घेता जाल्यार हाडा 100 बायलां कोळसो बंद करा म्हणून पळया सांगा तुमच्या बेब्याक की बंद कर कोळसो म्हणून तो सब्जेक्ट घेवंक जायना तुमच्या घोवाची हालत खराब जाता तुमच्या भुरग्यांची हालत खराब जाता तें जायना आमकां वर्सान वर्स धाडटा ती तुमकां वर्सान वर्स धाडटा कित्याक झेत मारूंक मतां घालूंक जाय म्हणून हेज्या पयलीं तुमकां कोण धाडटालो आतां थंय इलेक्शनाक रावता म्हणून कोणूय तुमकां पाठवता आनी तुमकां जर कोणाचो वायन जर घेवपाचें ना घेवूं नाका आनी हय गो म्हाका सांगा तुमी वायन म्हणूंक जाय म्हणून सांगता पळय तेंगेर मगो कितें तेंगेर ताट हें वाटलें कितें बुडकुले वाटल्या तेंगेर पयलें न्हू ताका लागून बुडकुले वाटल्या तेंगेर नाल्ल वाटल्या तेंगेर कांकणां वाटल्या अशें तुमी तेन्ना म्हणटा तुमी रस्त्यार गजाली करीत ते भोंवताना लोक अशेंच उलयतात न्हू तेंगेर कितें दिलां अशें उलयतात न्हू खबर ना ह्या हळदी कुकुमाचो तुमी पळय तमाशो करता आनी कोणाक पळय क्रिटिसायज करता कोणें फोटो लावन धाडलो म्हणून कापासतात तेजी हेज्या पयलीं खुबश्या लोकांनी अशे फोटो घालून धाडले खुबश्या लोकांनी तेन्ना तुमकां दिसलें ना आनी तुमच्याच मनशान मगो तुमच्या बेब्यान मगो सौभाग्यवती आनी एकजण धरून जेवण तुमकां पळय दिवाळेक कितें धाडटालो चवथीक कितें धाडटालो तेतून आपलो फोटो घालून मगो दिल्लो विसरली गो विसरली विसरली जाल्यार तिळगूळ खाया आनी गोड गोड उलया तिळगूळ खावन गोड गोडूच उलया ते कडू करेला भशेन उलोवन दुसऱ्यांक त्रास करूं नाका उगडास दवरा पॉयंट खूब आसा हिसपा भायर पॉयंट आसा ते कॉन्सुलर दिश्टी पडना मुन्सिपाल्टीन तें उलया मुन्सिपाल्टीन दिश्टी पडना तें उलया झेत मारून कितेंय करूंक लागू नाका नाका जाल्यार कर नाका देव बरें करो देव बरें करूं न्हू तुमकां आनीक म्हाका 2-3 सांगूंक जाय देव बरें करूं म्हणपाचेंच न्हू तुमकां खरें म्हण जाल्यार हय गो तें एक उलया मगो तुमकां थंय हॉस्पिटल ना तें उलया मगो तो मार्केट थंय कुसला मगो तें मार्केट कुसलां थंयसर त्या मार्केटाक तुमच्या आतां बेब्याक सांगा मगो तें कर म्हणून डॅरिंगान तेंय बी घाला मगो तुमचे सब्जेक्ट पळय कितें कितें आसा तें थंय घाला तो कचऱ्याकूय उखल म्हणून सांग मगो बेब्याक झेत मारून हेजे तेजी टिका तुमी करता पळय तुमकां तुमच्या एरियान तुमच्या हितून कितले प्रॉब्लेम आसा ते भायर काडा तो फक्त वायन दिवंक जाय म्हणून तो पदर धरूंक जाय जावं आनी कितें करूंक जाय अशें म्हणून सांगता तुमी दाराक लावन येयली तेन्ना दारान धरलो गो पदर ते दारान धरलो पदर आनी तुमचें वायन घेतलें असले करून मगो तुमी दाखयतात तुमी कितले तुमी हें आसा का अशें म्हणून आनी तुमकां खबर ना जॉब ना मगो पळयलो पयलीं तुमचो बेबो कसो बॉब मारी गो तो कोळशाक लागून आनी जॉबाक लागून आतां तुमच्या बेब्याक ना 4 लेन ती बंद केल्या पळय हेजी आमच्या रेस बंद केल्या तेन्नाच्यान तेज्या पोटान चडूच जळूंक लागल्या मगो आनी तुमी आनी मिरची कुटून आनीक घालतात कळ्ळें तुमकां जॉब मेळना भुरग्यांक तें पळया मगो पयलींच्यान कितें केलें तुमकां खबर ना लोकांक घरांसून हाडून जॉबाक लायले आतां तुमी कितले केले तुमच्या बाबान कितें केलें कोळशाचे वयल्यान 30 वर्साचे करार केले मगो थंय तुमकां बॉब मारूंक येयले ना आतां कसले वायन दितात तुमी आनी घेतात वायन घेतले दिले कोणें धाडले फोटो लावन दिलो तुमकां खुशी जाल्या ती घ्या पूण ही चट्टा पळय केल्या तुमी बेकार केल्या तुमी